Speaker sir, గులాబియా మెగ్జిమన్ జో మైకల్ లోబో జో అవార్డ్ దిలా తెజు పెద్ద అభినందన్ ఠరావ ఆమ్చా చర్చిలాన్ మాడలా తెకా సపోర్ట్ దీపా గుబు రావలా స్పీకర్ సార్ మైకల్ లోబో ఓ గ్రాస్ రూటాత్ లేన్ ఓ సల్లల మొని మైకల్ లోబో ఓ పంచ్ జిల్లా ఆమ్దార్ అయి మరే అని అసే జే మొనీస్ వయతాత్ తెంక కామ్ కశే కొరప్ कशा पद्धतीन करप ही सांगपाची गरज ना. हे लिडर जे आसा ते ओन आपले पांयार उबे जाल्ल्या ताका खंयच्या लिडरान या खंयच्या पक्षान वयर काडूं ना. तो स्वता वयर सरलेलो मनीस जशें आमी वयर सरल्या तशेंच पक्ष म्हूण तो न्ही मायकल म्हणून पक्ष अशे रितींतलो मायकल लोबो. मायकलाक हांव मानता की हातीन काम घेतलें जाल्यार तो 100% करपी आनी सडे तोड उलोवपी ते मागीर कितें जावन दी ना ते ना येस ते येस हेजे भितरलो मायकल लोबो. हे मनीस जे आहा ते आमचे लेवलांतले मनीस जे आमी रस्त्या वयल्यान ह्या पदार पावल्यात ह्या असेंब्लीन पावल्यात लोकांच्या आदाराचेर लोकांच्या सपोर्टाचेर आनी लोकांच्या कामाचेर आमी कश्ट करून सॅक्रिफायस करून ह्या पदाचेर आयिल्ले आसा आनी आमी हे हिम्मतीन आमी मेळयलेले. मायकल लोबोचें काम हांव एक कामाक ताका मानता जो गोंयान एक व्हडलो इशू आसलेलो जो गार्बेज डिस्पोजल म्हाका दिसता मायकलान हाडलो हाडलो मरे थंय काळांगूत तितलीशी खबर ना म्हाका मायकलाची पण तें ताणें हाडला. हो सारको आमचो गरजेचो सब्जेक्ट जावन आसलेलो जाचे खातीर आख्खे गोंयांत त्रास जाताले. आज जो अवॉर्ड दिला गुलाबान खरोखर ताका मानपाचो की ताणें सारको सिलेक्टेड मनीस तयार केलो आनी ताका दिला तो मेहनतीचो आनी ताजे सॅक्रिफायसचो. मायकलाक म्हाजें एक आव्हान आहा आनी गोंयच्या लोकां वयल्यान तेजी काम करपाची पद्दत बरी आहा आनी ती काम ताणें तशेंच फुडें व्हरचें. तसोच इशू जो गोंयचो एक आहा ड्रग्स इशू घे हातीन आमी आहा तुजे बरोबर. आज 40 आमदारांनी एकठांय जावपाची गरज आसा. ह्या हेजे भितर गव्हर्मेंट कोणाचें आनी कोण चलयता हें पळोवप न्ही. आमचो भुरगो गोंयचो भुरगो ड्रग्सान पेड्ड्यार जावचो न्ही आनी ड्रग्स कोणय इकचो न्ही हेजे बद्दल आमी दोळ्यान तेल घालून आमी पळया. तूं कोस्टल बेल्टाचो हांव तुका मानता कोस्टल बेल्टाचो तुका कोस्टल बेल्टा बद्दल आनंद आहा काम करपाची उमेद आहा. एक कोस्टल बेल्टांतल्यान एक काबार जावन दी. तूं खाली एक आवाज कर आमी आहा तुजे बरोबर. त्या हेजे भितर खंयच्याच पुलिसांक खंयच्याच सेडीन माफ करनाका कारण हांव जाणा स्पीकर सर जेन्ना गोंया भितर एक मोटको समज घेता खंयचो बॉक्स बॉक्साचेर पुलिसांक खबर नासतना घेयनात. खाली बॉक्साचे सुद्दां मोटको घेत जाल्यार त्या पुलिसाक खबर आहा थंय मोटको आहा आनी ताजो हें चालू मिटर चालू जाता. तशें ड्रग्स हो खंय विकता समज जाल्यार पुलिसांक खबर आसता. हांव सांगता आमदाराक तेज्या कडेन कितलेशे अशे भुरगे आसताले कोस्टल बेल्टाचे की खंयचे थंय टचींग आसली. हय हेजेर एक सिरियस गे मायकल हांव तुका मानता कारण तुका हो एवॉर्ड मेळ्ळा ताजो खरे तर तूं ताका हें दितलो तेजे बद्दल अभिमान दितलो. हें एक काम आमी गोंयकारांच्या वतीने 40 आमदारांनी करपाची गरज आसा आनी चीफ मिनिस्टरान ते दीस सांगला बी आपूण तेज्या खातीर मुवमेंट करतलो म्हणून ताका माफी ना. आमकां भुरगे गोंय वाचोवपाक जाय हाला मायकल असल्याची गरज आहा आनी मायकलान ते घेवन फुडें वयतलो अशी आशा व्यक्त करता. आनी जे गुलाबान जे अवॉर्ड दिला तेजे बद्दलय म्हाका हांगासर दोन शब्द सांगून हें घालपाक मेळ्ळें तेज्या बद्दल हांव चड खुशी आहा. देव बरें करूं.